पेडणे ते काणकोण, मुरगांव ते दिवचल सत्तरी, फोंडेचो अंत्रुज म्हाल, साश्टीचे मडगांव, राजधानी पणजे ते गोंयच्या गांवगिऱ्या खाची कोनशां मेरेन गोंयचे अर्थकारण, गोंयचे समाजकारण, गोंयचे राजकारण, गोंयकारांचे इशू, गोंयकारांचे एक्टिव्हिजम, गोंयकारांची पल्स पळोवया सिटीग्रामांत. अल्तीन दोंगरा आशिल्ली घरांच्या प्रोटेक्शना खातीर बोकादी वाका हांगा रिटेनिंग वॉलाचो बुन्यादी फातर WRD मिस्टर विनोद पालेकरान घातलो. हो वॉल टोटल 160 मिटराचो आसतलो. 300 दीस लागतले हो रिटेनिंग वॉल बांदपा खातीर आनी टोटल 1 करोड सुमाराचो हो प्रोजेक्ट. पणजे शहर हे आल्तीन दोंगराच्या कडेक वशिल्लें शहर आनी ताका लागून हांगा आल्तीनचो दोंगर दरड कोसळपाचे खूब कडेन जाता. पूण आमचे वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट ह्या खात्यान आल्तीनचे दोंगरा खातीर भरपूर काम केलां. म्हणजे आमच्या सायडींतलो जर वॉर्ड घेत शेखराचो जाल्यार थंय जवळ जवळ 25 रिटेनिंग वॉल बांदल्या. 11 मिटर उंच आनी 160 मिटर लांबीची म्हणजे एक मेजर वॉल आयज आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर विनोद बाब पालेकरान आयज ताजे फावंडेशन स्टोन घाला. आमच्या मनोहरबाईन इनिशिएट केल्लो हो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता एक खुबशे दोंगराचें संरक्षण जातलेंच म्हणून रहिवासी जे सकयल रावता आनी ताजे वयर रावता हांकांय एक खंय तरी रातची बरी न्हीद पडटली. पणजे मतदारसंघातल्या बोगदवाग ह्या एरियेन हांगासर एक संरक्षक भिंत आमी बांदता. ह्या भिंतीचो कॉस्ट आसा जवळ जवळ 1 कोटी रुपया आनी हांव आवाहन करता कॉन्ट्रॅक्टराक की ह्या संरक्षक भिंतीचें काम एक बरे भाशेन जावचें आनी विकासाच्या दृश्टीन आमचे मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर जे आसात तेंच्यांनी विकासाचो जो एक धडाको लायिल्लो आसा त्या दृश्टीन आज तेंच्याच मतदारसंघान हो एक जवळ जवळ 1 कोटीचें काम आसा संरक्षक भिंतीचें. गोंयांत गोवा ट्रॅफिक पुलिसाची एक स्कीम आसा सेंटिनल स्कीम. हे स्किमी वरवीं तुवें तुज्या मोबायलार एक ॲप डावनलोड करपाचो आनी कोणूय समज रॉंग सायडीन वयता नो पार्किंगान पार्क केला वो कसलेंय ट्रॅफिक वायलेशन करता ताका तुवें ताचो फोटो तुज्या मोबायलार अपलोड करून हे ॲपार धाडपाचो आनी तो ट्रॅफिक पुलिसाक वयता. उपरांत त्या मनशाक तालांव येता. तशेंच तुका अमकेच तालांव जालें म्हणटकूच तुकाय एक इनाम मेळटा पुलिसां कडच्यान. पूण हांगा मडगांवां कितें जालां तेच मनशाक परत परत तालांव येतात. सो ही जी सेंटिनल स्कीम आसा ताचो दुरुपयोग जाला देखून मडगांव गोवा काँग्रेस पार्टीन आनी तशेंच मडगांवच्या कांय सिटीजनांनी हे ओपोज केले आनी एक मडगांव आयज एक रॅली काडली. हे सेंटिनल स्किमीचे अंडर जे पळय कितें चल्लां ताका लागून देर इज ए ट्रिमेंडस एंगर अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट अमॉंग द पीपल. आनी ताणें सांगता म्हणजे कोणा फॅमिलीक 4 पयलीं म्हारगाय वाडल्या, पयलीं लोकांची बजेटां क्रॅश जावपाक लागली आनी तातूंत जर तांकां म्हयन्याक 500 रुपया 600 रुपया हे चलनां फारीक करपाक पडली. सेंटिनल स्किमीक लिगल काय इलिगल हो विशय वेगळो तातूंत हांव वचना. कारण अशें कोणी आसा दीस इज गिवींग एनकरेजमेंट टू दोज पीपल हू डोंट हॅव एनी अदर बिजनेस. ते काडटा आनी कोणी खंय रावता आनी फोटो काडटा. आतां म्हाका आतां हातूंत भितर एक फोटो पळयला फाटल्यांतल्यान काडला. दीस इज समथींग अनहर्ड ऑफ. आउटसोर्स केल्ल्या भशेन मागीर गव्हर्मेंट सगळें आउटसोर्स करता काय कितें. आनी तशें जालें जाल्यार मागीर एक डिमांड तांचो जो आसा तो रास्त दिसता म्हाका. कारण आतां कितें आतां बायलो भुरग्यांक सोडपाक सकाळीं शाळेक सोडपाक वता मोटरसायकल. सकाळ फुडें उठले लेट जालें भुरग्यांक बसयली लागींच स्कूल आसता कोण हेल्मेट घालना. हे सिटी भितर परिस्थिती अशी आसा की पळय हांगा पळया हांगा एक्सिडेंट जावपाक चान्स आसा जाल्यार ही लायन तुमच्या मुखार वता गाडयांची वता स्कुटरवाले वता खंयचे स्पिडीन स्कुटरवाले वता ते तुमी पळया. म्हाका सांग जे कोण लिपून कोणें फोटो मारून पुलिसेक धाडून पुलिसान आमकां तारण तुमच्या पुलीस इनएफिशियंट आसा. ट्राफीक सेल इनएफिशियंट आसा. ट्राफीक सेला कडेन स्टाफ ना. ट्राफीक सेला कडेन स्टाफ ना जाल्यार गव्हर्नमेंटान फाल्यां जॉब्स क्रिएट करचे आनी गरिबांक जॉब दिवचे. जे यंग यूथ आसा तांकां जॉब दिवचे आनी तांचे मार्फत तालांव मारचे. हें कितें इलिगल. हे मडकपूण बरो मरे. मडकपूण खंय केबलाचेर पसून ओपन बाबा यार बाबा 26 नंबरला 27 नंबरला म्हणून ओपन मडकून येता मडक घेता तो पसून ओपन मडक घेता टेबल घालून बसून आनी मडक थंय बरयतकीर नंबर बरयतकीर रिसीट येयला बारीक स्लीप दिता पयशे घेवन. हें कितें. हे सगळें चोरयांक मरे. कोण चोरयान लिपून
फोटो मारता चोरयांक पुलिसेन धाडटा आनी पुलीस चोरयांक कोणा तरी घरा कडेन सोदपा येता ताणा आम आदमी पार्टीन आयज कोलवा आयले आनी हांगासर जे ट्युरिस्टांक डिफिकल्टी जातात त्यो ताणें हायलायट केल्यो. ते म्हणटात हांगा प्रॉपर टॉयलेट ना, चेंजिंग रूम ना, CCTV कॅमेरा ना आनी कसलीच फॅसिलिटी भुरग्यांकूय ना. सो ताणें गोवोरमेंटा लागीं मागलां जाता तितले बेगीन ह्यो फॅसिलिटी कोलवा बिचीर अवेलेबल करच्यो. Opposing the location of the STP basically. It's not that we are opposing the STP per se, but the location is disputed because it is at a location where the tourists are going to be affected for the simple reason that there are 2 STPs put by the government in Goa. None of them are functioning properly. So if the same thing happens here, that is going to be the death of this beach, which is supposed to be the queen of all beaches in Goa. आणि आमी आमचे सगळे कार्यकर्ता व्हॉलंटियर्स आज हांगासर एकठांय जाल्यात. कित्याक आमची वेळ तुम्ही पळयल्यार गेल्याचे 50 वर्सां देखून कांयच सुदारप म्हणलें जाल्लेंच ना. फकत ट्युरिस्ट कॉटेजीस आयल्यात, हॉटेलां आनी शॅक्स आयल्यात. हेजे भायर लँडस्केपींग कसलेंच बरें नितळ आनी सोबीत करचें म्हळ्यार कांयच ना. आमचे हांगा ट्युरिस्ट येतात पूण ते ट्युरिस्ट आमकां सांगतात कांय फॅसिलिटी ना, कांय फॅसिलिटी ना. आनी पळोवंक गेल्यार खरेंच कसली फॅसिलिटी आसा. एक वॉशरूम ना तांकां, चेंजिंग रूम ना तांकां, खंय आपल्यो गरजेच्यो वस्तू दवरतलो म्हळ्यार एक लॉकर देखून ना तांचे कडेन. कसलें हें ट्युरिजम. आमी सगळो 11 करोडाचो प्रोजेक्ट थिंगा पास केलो आहा. काम चालू आहा आनी टॉयलेट, चेंजिंग रूम थिंगा चेंजिंग रूम सगळे घालले आहाय. प्रॉब्लेम सियाळजडाचे NOC मेळना. सियाळजड NOC आतां मेळटली कित्याक 50 मेत्रांत हें केलो आहा. प्रॉब्लेम कांय ना. ते आपल्या गेले जोरयताय तेंगे इलेक्शनाक ते तयार जावपाक. तांकां इलेक्शनाक लोक हिंगा ना, हिंगा न्हू आगे गोंयां आप म्हणटे हिंगा गोंयां मानून घेनाय. घेऊया एक लहानसो कमर्शियल ब्रेक. Minister Govind Gowde and leader of opposition Babu Karwekar along with people of Dhangar community met chairman of National Scheduled Caste Tribe Commission on Wednesday. They demanded to take forward proposal of including Dhangar community in Scheduled Caste Tribe which is pending before union government from many years. आयची मिटींग म्हळ्यार कमिशन जे येयल्लें आसा ST/SC कमिशन, त्या कमिशन सगळ्यांचे हे आयकपा येयल्ले STचे. त्या प्रमाणे आमकांय टायम दिल्लो कित्याक आमी ST भितर आमचें इन्क्लुजन जाल्लें ना आनी खरें आतां इतलीं वर्सां जावपा जाय आसलें. ते आमी सविस्तर तांकां आमचे सगळे सेंट्रल कमिटीचे मेंबर सगळे आनी सगळे आमचे पदाधिकारी वचून मेळून तांकां सांगलें. आमचे ट्रायबल मिनिस्टर आसले गोविंद गावडे आनी आमी विनंती केल्ली आसा की आमचो जो ST स्टेटस आमकां जो मेळोवपाचो आसा तो आमचो RGI कडेन पेंडींग आसा आनी आमी श्वेत पत्रिका म्हळ्यार व्हायट पेपर आमी गोवा गव्हर्मेंटान काडलो आसा. तो व्हायट पेपर तो एडॉप्ट करून घेवचो आनी ती क्वेरीज जी कितें आशिल्ली पयलीं RGIन काडलेली तेजो आमी क्लॅरिफाय केल्ले आसा, सगळें दिलां. आनी त्याच बरोबर बील जे पार्लमेंटाक जे येयल्लें आसा 5 राज्याचे 8 कम्युनिटी आनी त्या बिला भितर आमची मागणी आसा ती तुका एड करची, एमेंड करची आनी जेणे करून ताका कॅबिनेटी घालपा जाय. त्या कॅबिनेटी घालपा खातीर ह्या कमिशनान फुडाकार घेवचो अशें विनंती केला. कित्याक 5 राज्याचे 8 कम्युनिटीचे बील जे आसा ते पेंडींग आसा सद्या पार्लमेंटा फुडें. तातूंत हे एड करचे ही मागणी केल्ली आसा आनी तांकां आमी सांगला रिक्वेस्ट केल्ली आसा. हो आमचो अन्याय जाल्लो आसा. गेले 2003 ते 18 म्हणजे आतां 19 जालें, गेले 15-16 वर्सां हो आमचो अन्याय जाला. आमी स्ट्रगल करता जी कम्युनिटी जांकां पयलीं मेळपाक जाय आशिल्लें ते येयला म्हणल्यार तेमी. आनी गोंया भितर गव्हर्नरा कडेन सुद्दां महामहिम गव्हर्नरा कडेन आमी डिस्कस केलें. तिणें म्हणलां की धनगराचे अन्याय जाल्लो आसा तांकां ST भितर इन्क्लूड जावपा जाय आनी आमी बी कमिशन जे आसा ते आमी पॉजिटीव आसा आनी आमी कितें करपाक तें करतले. गोवा गव्हर्मेंटा भितर हांगा एक कॅबिनेट हें घेवचें, ठराव घेवचो, कॅबिनेटी भितर हें घेवचें आनी ते बी आमकां धाडचे सेंट्रलाक, हें तेणें सांगलें आसा. Today at VM Salgaonkar Institute of International Hospitality Education, Manora, Goa, the Law Minister of Goa, Nilesh Cabral, inaugurated Lex Infinitum 2019. It is seen that
in most of the litigations are either initiated or continued on account of ego between the parties. Because most of the litigations are ego-centric litigations. So when you deal with negotiations of this type of litigants, first you will have to endeavor and see and convince the party that settling a matter will not in any way harm your ego, or it is not going to harm your reputation. We get involved in many such things, and I read many such files. And as a member of the Legislative Assembly, I think Mr. Datta Prasad Lavande has said that in India the panchayats or the panchis have a system still in places. But ADR is what I do almost every third day, I think. Settling disputes within the community. And today I find, forget the community, it's within the family members. We are promoting from Silgaonkar Law College the alternative dispute resolution very seriously. And if you look at 1.3 billion people, if each person has one dispute and go to the court, you could imagine what will happen. So तो इंटर विलेज व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट येता ते 17, 18, 19 जानेवारी पिळो हांगासर घडोवन हाडपाचो ठरयला. हाची प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत आनी म्हायती दिल्ली आसा. नॅशनल प्लेयरूय हातूंत वांटेकार जातले. ह्या वर्सा 4th इंटर विलेज ऑल गोवा टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला. तो जातलो 17 जानेवारी 2019 ते 19 जानेवारी 2019. आनी ह्या टुर्नामेंटाक फेडरेशन ऑफ इंडियेचे 3 जाण व्हॉलीबॉल प्लेयर एका टिमीन पार्टिसिपेट जावपाक एलावड केल्ले आसा. फ्रेंड्स व्हॉलीबॉल एसोसिएशन गेली 20 वर्सां ह्या व्हॉलीबॉल क्षेत्रांत आपले व्हॉलीबॉलाचे कार्य करीत आसा. हे टुर्नामेंट घडोवन हाडपाचो फाटल्यानचे उद्देश म्हणजे असोच आसा की आमचे कडेन जायते म्हणजे ऑल गोवा लेवलाचेर एकूच फेडरेशन अशें आसा जेजे अंडर 22 टिमी खेळटात. 22 टिमी शेकड्यांनी आमी नॅशनल प्लेयर दिले हेजे पयलीं आनी आजुनूय आमचें काम तितून चालूच आसा. आनी खंय तरी आमचे पिरोळ वाठाराचे भुरगे ह्या व्हॉलीबॉलाचें नांव घेवन आमच्या भारताचें नांव तरी वयर काडचें हीच आमची हेजे फाटल्याचो उद्देश आसा. एका सगळ्या लोकांनी सगळे प्लेयर्स जे आसा आमचे जे हितचिंतक आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां पाठिंबो दिवचो जेणे करून दर वर्सा जो हो उत्साह आसा हो सदांच असो वाडत वयचो. गोयच्या सिटी ग्रामाच्यो खबरो घेवन परत मेळया. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.